अंतर्जल म्हळ्यार ग्राउंड वॉटर एक बँक खातें शे. पावसाळ्यांतू आमी उदक जम केल्यार मात्र 10 दिवसांत आमकां तें उदक पुनर्बळिके करून घेवचें साध्य जाता. मनशाले अज्ञान, अलक्ष आनी बेजबाबदारी निमित्त हो उदकाचें खातें खाली जाल्या. देखून उदकाक एक मरुजीव हाडोच तसल जबाबदारी आमगेली. भारतांतू 70% किना चड जन कृषी म्हळ्यार एग्रिकल्चरा वयरी डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली डिपेंडंट जावन आसाची. ते देखून आमगेल भारत वर्ल्ड्स लार्जेस्ट एक्स्ट्रॅक्टर ऑफ ग्राउंड वॉटर. मस्त कडेन उदकाचे पिवूच उदकाचे समस्या आसा हें आमकां गोत आशिल्लो विशय. थोडशे कडेन 24/7 पिवूच उदकाची फॅसिलिटी आसूय जाल्यार सुमार कडेन 10-12 दिवसा एक पाटी पिवूच उदक येवच तसल बी अजून पर्यंत सिच्युएशन आसा. आनी मेट्रो सिटीसांत आनी पिवूच उदका खातीर तांणी टँकर्सा वयरी डिपेंडंट जावन आसाची. थर्ड वर्ल्ड वॉर जावचे उरल्यार उदका खातीर जाताले म्हणणी आसा. हे उदका विशय एक गंभीर विशय देखून आमी ते सिरियसली घेवन ते आमी अलवडसून घेवंक शकता. जे सोल्युशन आमी इम्प्लिमेंट करता म्हणून आयचे व्हिडिओचे उद्देश. आज आमगेल स्टुडियोंतू एक विशेष व्यक्ती उपस्थित आसा. ताणें बँगलोरांतू 16 crore लिटर्स उदकाचे उळताय केल्लो आसा. कशें म्हळ्यार सुमार 150 किना चड अपार्टमेंट्सांतू बँगलोरच्या अपार्टमेंट्सांतू ताणें रेन वॉटर हार्वेस्टिंग पावसा उदकाचे संग्रहाचे प्लांट सेटअप करून दिवन तांकां गायड केल्लो आसा. म्हाका हांगेले परिचय सांगचेक मस्त अभिमान. गणेश शानबाग बँगलोरसान आज आमगेले स्टुडियोंत उपस्थित आसाची. सर्वांक म्हगेले स्वागत आनी नमस्कारू. आनी गणेश आयचे चिंतन सूत्र कार्यक्रमाक हांव तुका वेलकम करता. धन्यवाद. पिवूच उदक म्हळ्यार रेन वॉटर इज द प्युरेस्ट फॉर्म ऑफ ड्रिंकींग वॉटर. आनी हे पावसा उदक प्रत्येक लोकल घरा आंगणा पर्यंत येता. सो हे रेन वॉटर हार्वेस्टिंग उदकाचे संग्रह कशें करता आनी पुनर्बळिके कशें करता ताजेच रिसायकलिंग रियूज आनी ग्राउंड वॉटर आमगेले अंतर्जल कशी चड करचे बाय सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट हाजे बद्दल आमी माहिती गणेशा कडच्यान आयच्या एपिसोडान घेवया. एक रिक्वेस्ट की म्हळ्यार हे व्हिडिओ एंड पर्यंत पळयाची कित्याक की म्हळ्यार आमकां आमगेल घरांतू हे रेन वॉटर हार्वेस्टिंग आनी सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट सेटअप करून येवचेक मस्त अनुकूल जाता म्हणून. ताजे पयले एक सानशे परिचय सांगून दिता हांगे बद्दल. गणेश शानबाग एक सॉफ्टवेअर इंजिनियर, मूलतः उत्तर कन्नडा अंकोलेचे. BVB कॉलेज ऑफ इंजिनियरिंग हुबळींतू कंप्युटर सायन्सान ग्रॅज्युएशन करून मणिपाल युनिवर्सिटींतू मास्टर ऑफ सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी इन कंप्युटर नेटवर्क्स हांतू भितर केल्ले. आत प्रेझेंटली तो डायलपॅड इंडियांतू इंजिनियरिंग मॅनेजर जावन काम करत आसा. परिसर प्रेमी जावन आशिल्ले आमगेल गणेश मस्तितले सुस्थिर योजने म्हळ्यार सस्टेनेबिलिटी प्रोजेक्ट्स तांतू भितर हांगेले योगदान आसा. बँगलोरचे 150 किना चड अपार्टमेंट्सांतू रेन वॉटर हार्वेस्टिंग सेटअप करून 5 ते 6 बंगलोज म्हळ्यार इंडिपेंडंट घरांतू बँगलोरांत हांनी सीवेज ट्रीटमेंट प्लांटा बद्दल बी तांकां गायड केल्लो आसा सेटअप करून दिवन. कडे बँगलोरचे फर्स्ट ड्राय कंपोस्टिंग टॉयलेट हे हांगेले डिझायन आनी प्रोटोटायप जावन आसा. कडे मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ती हे हांतू भितर 2nd नॅशनल वॉटर अवॉर्ड्सांतू हांगेल डिझायन प्रोटोटायपाक नॉमिनेशन आयिल्लें आसा. आनी हे वर्साचे वर्ल्ड वॉटर डे दिवस आकाशवाणी बँगलोरांतू हांगेले स्पेशल ब्रॉडकास्ट एपिसोड आयिल्ले. आतां वर्ल्ड ऑफ वॉटर म्हणून WOW ताजेच फोरमांतू हांनी एक एक्टिव्ह मेंबर जावन आसाची. सो गणेश तूं एक सॉफ्टवेअर इंजिनियर बाय प्रोफेशन. तुगेले टोटली वर्किंग विथ द कंप्युटर्स तुगेले सॉफ्टवेअर फील्ड आनी तूं मस्त तितली फिजिबल सोल्युशन्स इन सस्टेनेबिलिटी तूं मस्त तितलें योगदान दिल्लें आसा. सो आनी हे दोन्ही सेक्टरा मध्ये लायक अजांतर फरक आसा. सो तूं हे सेक्टरान म्हळ्यार रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करचेक तुका आसक्ती जावं स्फूर्ती कशी आयली? हे प्रश्न मस्त उत्तम प्रश्न आसा. मग सुमार लोक हे प्रश्न विचारतात.
2018 मे महिन्याचे पहिले हांव ॲज नॉर्मल सॉफ्टवेअर इंजिनियर कॉमन मॅन अशें आशिल्लो. ताजे अर्थ कसो की म्हळ्यार कसकी चलता आसा जगता भितर आय डोंट केअर, म्हाका संबंध नाशिल्लो विशयू. मिगेल कसं की म्हळ्यार सॉफ्टवेअर इंजिनियरींग मात्र मिगेलें. बट 2018 मे म्हयन्यांत आमगेल्या अपार्टमेंटाक एक हांव उरच्या अपार्टमेंटाक एक प्रॉब्लेम स्टार्ट जाले, उदका प्रॉब्लेम. हे तूं वर्ल्ड वॉर 3 एंड ओट्टू सांगलें, बट आमकां वर्ल्ड वॉर 3 2018 स्टार्ट जाल्लें. कसं जालें की म्हळ्यार 2018 मे म्हयन्या भितर आमगेले अपार्टमेंटा लागीं एक लेक, म्हळ्यार एक बेंगलुरांतलो एक अगदी व्हड केरें बेगूर लेक म्हणून तें ड्रेन आउट केलें गव्हर्मेंटान रिनोवेशना खातीर. रिनोवेशन म्हळ्यार कसं जालें, मध्य एक सिंथेटीक आयलँड कडेन सुतू जॉगिंग ट्रॅक्स तसो लोटू रेडी करचे खातीर तांणी ड्रेन केलें कंप्लीट लेक. एक लेक म्हळ्यार एक इकोसिस्टम, तांत भितर उदक, तांत एक जीवराशी, फ्लोरा फौना म्हूण आमी कसो सांगतात ते. एक लेक इज अ इकोसिस्टम. आनी एक लेक खंय उरता थंय अंतर्जल मट्ट बरें उरता. केन्ना लेक ड्रेन आउट केलें की इमिडिएटली आमगेल्या अपार्टमेंटांत आशिल्ले ओट्टू बोरवेल ड्राय जाले. ॲज युजल बेंगलोरां भितर आमी कन्सल्ट केलें हाका सोल्युशन कसं जालें म्हणून. सिंपल सोल्युशन लोक दिलें. ओके, बोर फेल जाले आनी थोडे डीप मार. ऑलरेडी 800 फिटाक बोर आशिल्ले आनी थोडे डीप मारले. हांव एकल्याक अशी जोक करून सांगलें आनी थोडे डीप मारले अमेरिकांतल्यान भायर येता म्हणून. सो त्या सिच्युएशनार आमी आशिल्ले तेन्ना वी हॅड टू ॲक्ट. ॲक्ट कसं जालें, बोरवेलांत उदक ना. वॉट इज द सोल्युशन? इमिडिएटली आनी कोण कितें सांगलें, टँकर आसाची तुमी टेन्शन करूंक नाकाची. टँकर्सा स्विच जाले. बट बेंगलोरांत टँकर इज अ माफिया. टँकर उदक ऑलमोस्ट कितकी एरियाक बेंगलोरान तमिळनाडूंतल्यान टँकर उदक येता. सो हे टँकर वॉज नॉट अ सस्टेनेबल सोल्युशन. ताका आमकां एक दुसरें कसलें एक उदकाक पर्याय सोदका जालो. ते 2018 मे आमगेलें कसं बोरवेल ड्राय जालें. त्याची मेन रिजन म्हाका हे सुस्थिर योजने नाजाल्यार आमी सस्टेनेबल लिव्हिंग म्हूण कसं म्हणटात तांचेर आसक्ती येवचे खातीर. सो फर्स्ट तूं ते रेन वॉटर हार्वेस्टिंगांत रिसर्च करपा पडिल्लो उरतलें. सो ते तूं कशें करून आनी कशें इम्प्लिमेंट केलें? वॉट वॉज अ फर्स्ट स्टेप? एक फर्स्ट पाऊल दवरतना तूं कसं डिझायन करपा पडलें? रेन वॉटर हार्वेस्टिंगात तूं एक इट्स व्हेरी सिंपल एज वेल एज व्हेरी कॉम्प्लेक्स. आमी सांगचे प्रकार सिंपल कित्याक की म्हळ्यार ताका जाय आशिल्ले फिल्टर्स, टॅक्नॉलॉजीस, ताचे प्रोसिजर्स ओट्टू आजकाल इंटरनेटार अवेलेबल आसा. कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लेम कित्याक की म्हळ्यार ओके, आतां हांव सांगता अपार्टमेंटा भितर आमी रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करया. तें उदक आमी फाल्यां पिवच्या यूज करीत, न्हांवच्या यूज करीत, आमी घरान भितर कसलेंय काम करताची ताका आमी तें उदक यूज करीत म्हण सांगल्यार लोक नंबनाचे. कित्याक म्हळ्यार लोकांक कसं जालें, रेन वॉटर आमगेले टेरेसार पडिले, थंय कंटॅमिनेशन जाता, थंय धुळी उरता, पान पडिल्ली उरताची, ते ओट्टू आमी पिवकावे. हे पिल्यार आमगेल्या आरोग्याक हाजीन कसले इम्पॅक्ट जातवे. असो ओट्टू क्वेश्चन्स येताचे. सो एक इंडिविज्युअल घराक हे ओट्टू करचे इजी. बट अपार्टमेंटा भितर हांव केन्ना सांगता, एक अपार्टमेंट म्हळ्यार 100 ब्रेन्स पुट टुगेदर म्हणून. ओट्टू 100 ब्रेन्साक कन्विन्स करून न्हू एक प्रोटोटायप करचें, तें मेजर चॅलेंज. ताजे खातीर आमी एक प्रोटोटायप केलें. तेन्ना कसं डिसायड केलें की म्हळ्यार एक 35,000 स्क्वेअर फीट रूफटॉप आसल्यार आमी एक 5,000 स्क्वेअर फिटाचे फस्ट ट्राय करया उदक प्रोसेस करून न्हू. ताजे नंतर ते रिजल्टा वयर आमी मुखार तांकां कसले चड कमी चुक उणें जालें उरल्यार मुखार बेगीन हे आनी वापस एनहान्समेंट करून पुरा अपार्टमेंटाक रेन वॉटर प्रोसेसिंग युनीट घालीत म्हणून आमी थिंक करून प्रोटोटायप केलें. ओके, सो हे प्रोटोटायप म्हळ्यार प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट म्हणून म्हणटात युजली. सो ते तुमगेले सक्सेसफूल जालें आनी तुमी फुल अपार्टमेंटाक तुमी ते इम्प्लिमेंट केलें. सो प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट केलें तेन्ना ओन्ली 5,000 स्क्वेअर फिटा केल्ले. जाल्यार हे प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्टान 2 नमून प्रूफ. एक तुगेले हेल्थ आराम उरता, नो इम्पॅक्ट ऑफ ड्रिंकींग रेन वॉटर, ते प्रूव जाता. आनी सेकेंड कसं की म्हळ्यार लोकांक कितले तुमी एनविरॉन्मेंटाक बरें करा, परिसराक बरें करा म्हणून सांगल्यार तांगेले मात्या वतना. लोकांक सांगता जाल्यार फायनान्शियल बेनिफिट्स. ओके, आतां तूं रेन वॉटर केल्यार तुगेली सोसायटीक इतलो सेव जाता, तुगेले मेंटेनन्सान तितलो कमी दुड्ड वता. ते प्रूव केल्यार लोक प्रोटोटायपतल्यान एक्चुअल प्रोडक्टाक एग्री जातात. आतां आमगेले POC म्हणून कसं केलें, तांत भितर कसं जालें की म्हळ्यार 2 म्हयन्यां भितर आमगेले अपार्टमेंटाचे टँकर बील मस्त कमी जावचें स्टार्ट जालें. ताजेन कसं जालें, लोकांक ओके आमी इतले
5000 स्क्वेअर फिटाक रेन वॉटर हार्वेस्टिंग केलें तेन्ना आमगेले इतलो अमावंट सेव जाले. फूल अपार्टमेंटा केल्यार आमगेले आनी इतलो मेंटेनन्स अमावंट सेव जाता म्हणून एक मात्यांत आयलें. सो दोनीच, एक हेल्थ बेनिफिट्स आनी फायनान्शियल बेनिफिट्स, दोनी हे म्हाका प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट करचें लोकांक मनवर्की करच्याक अनुकूल जालें. तू सांगिल्लें बरी, एक घराक आमगेले घराक ते इम्प्लिमेंट करचें सुलभ, त्याची एक सुमार इतल्या लोकांक वगट कर न्हू, तांकां ते कन्विन्स करचें, म्हणजे तांकां रियल टायम सोल्युशन्स तूं दिले रे, लायक कॉस्ट सेवींग जाता अशें पुरो तूं तांकां सांगलें मात्र तांकां अंडरस्टँड जाता. सो हांगा पुरो लोकां वट्ट कर न्हू, तूं एक सस्टेनेबल सोल्युशन हांण इम्प्लिमेंट केलें जाल्यार रियल टायम आनी तुगेले ते प्रोटोटायपाक, म्हणजे तूं प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट सानशे हाका पार्टाक तूं डिझायन कर न्हू, तुगेले ऑन द होल तूं इम्प्लिमेंट करकलरी आनी कसन चेंजीस ना वा एडिशन्स जावं करका पडले की? हां, सुमार इतले चेंजीस करका पडले. एक कसं की म्हळ्यार आमी सांगिल्ले प्रकार तातूंत भितर रेन वॉटरान फिल्टर्स आनी उरताची फॉर फिल्टरींग द रेन वॉटर, हे थोडे डिझायन चेंजीस करका पडले. बिकॉज 35 to 37,000 स्क्वेअर फीट मस्त होड एरिया जाता. एक 2 फुटबॉल ग्राउंडा तितलो होड एरिया म्हणून कन्सिडर करीत. सो तितलो उदक आमी एक पटी प्रोसेस करका आनी एक स्मॉल एरिया भितर प्रोसेस करून न्हू ते अंडरग्राउंड स्टोरेजा भितर पेटोवका. सो ते वॉल्यूम एनालायज करून न्हू, ताजे प्रकार आमी फिल्टर डिझायन्सान तांणी चेंज करून न्हू. आनी एक सेकंड कसं की म्हळ्यार सान प्रोटोटायप, सान POC जाल्यार मॅन्युअली ऑपरेट करीत. आतां होड प्रोडक्ट जाल्या नंतर ते मॅन्युअली ऑपरेट करचें जायना, ओट्टू ऑटोमेटेड उरका. इवन ताजी क्लिनिंग प्रोसेस जाली की कंप्लिटली ऑटोमेटेड उरका. सो त्या ओट्टू चेंजीस करून न्हू फूल अपार्टमेंटाक आमी इम्प्लिमेंट केलें. ओके. सो कितली उदकाचें उळताय जाल्लें आसा. एक सानशे एग्जाम्पल, एक उदाहरण दिवन, एक सान 60-40 सायड्स अशें कसलें एक सानशें उदाहरण दिवन तूं आमगेल्या विक्षकांक रेन वॉटर हार्वेस्टिंग कशें करका म्हणून सांग. सो 60-40 स्क्वेअर फीट म्हळ्यार रावंड अबावट 2400 स्क्वेअर फीट लँड एरिया येता. आनी ताजे सेटबॅक ओट्टू सोडून घेवन आमी कन्स्ट्रक्शन चेक ज्यो केल्यार 1600 स्क्वेअर फिटाचें घर बसता तातूंत भितर. 1600 स्क्वेअर फीट म्हळ्यार रावंड अबावट 150 स्क्वेअर मिटर्स. ओके. आतां बेंगलुराचे आमी लास्ट 5 वर्साचे पावसा पॅटर्न हे हांव सांगता म्हूण न्ही, तुमी मेटेरियोलॉजिकल डिपार्टमेंट वेबसायटार बी पळोवं. लास्ट 5 वर्सांत बेंगलुरा भितर 1500 mm किंता चड पावस पडला. 1500 mm म्हळ्यार 1.5 मीटर. सो आतां 150 स्क्वेअर मिटर रूफटॉप आसा आनी 1.5 मीटर पावस पडतो आसा. तुमी मॅथमॅटिक्स करून घेवीत. सो हे सान एरिया भितर म्हाका वर्साक रावंड अबावट काही ना जाल्यार बी 23,000 लिटर सुद्दां सेव करीत डायरेक्ट कन्झम्पशना खातीर. सो म्हणजे ओन्ली फॉर ड्रिंकींग पर्पज, ड्रिंकींग, बाथींग, एनी पर्पज. सो सान घर म्हळ्यार 60-40 सायटां भितर रावंड अबावट 25,000 धरया, रावंड एक अप्रॉक्सिमेशन करून 25,000 लिटर्स ऑफ वॉटर स्ट्रेट अवे आमी सेव करीत जस्ट बाय रूफटॉप हार्वेस्टिंग. ताजे नंतर हे डायरेक्ट कन्झम्पशना जालें. ते सोडून न्हू अंतर्जल मरुपूर्ण म्हणून कसं सांगताची, ताका आमी सरफेस वॉटर उरिल्ले सरफेस वॉटर हार्वेस्टिंग करीत. एक्सेस जाल्ले आमकां स्टोर करच्या जायनाशिल्लें तसलें उदक आशिल्लें ते आमी पिट्साक सोडून दिवीत. सो तशें करून न्हू एक सान घर तुकून व्हड अपार्टमेंट ओके हे सोल्युशन स्केल करीत. फर्स्ट ते रेन वॉटर आमी कलेक्ट करका आनी अंडरग्राउंड एक स्टोरेजांत ते हे स्टोर करका, कडे ते पंप करका न्हय. सो टू युअर टँक. आतां पावस पडेल उदक टेरेसार पडटा, ते ओवर ग्रॅविटी येवंक घेवन तगू अंडरग्राउंड स्टोरेज येता. ते ग्रॅविटींतल्यान येवका जाल्यार ताका रेन वॉटर फिल्टर्स बसोवका. तो स्पेशलायज्ड रेन वॉटर फिल्टर्स अवेलेबल आसाची. सो ते रेन वॉटर फिल्टर्स डिपेंड जाता तुगेले रूफटॉप एरिया कितले, तुगेले बिल्डिंगा हायट कसलो आसा, टँका पोजिशन खंय आसा कंपेर्ड टू द रूफ. सो ते ओट्टू हाजे वेरा आमी सजेस्ट करताची हे नमून रेन वॉटर फिल्टर जावका पडटा. सो ते ग्रॅविटी वयर फर्स्ट लेवल फिल्टरींग करता. तातूंत भितर आशिल्ले डेब्रीस आमगे टेरेसा वयर उरचे, पान उरतले, माती उरतले, ओट्टू फिल्टर जावन येवंक अंडरग्राउंड स्टोरेज येता. ताजे नंतर जावका जाल्यार आमी टर्शरी ट्रिटमेंट करून घेवन वयर पंप करून यूज करीत. ओके. ते ओवर टँकांतू आमी स्टोर करून यूज करीत. सो आनी तूं सांगिल्ले प्रकार ते अंतर्जलाक चड करचें आसलें हें तुमगेले ड्रिंकींग वॉटरा खातीर यूज करून घेवचें रेन वॉटर. आनी अंतर्जल म्हणटा चड करच्याक तुवें सीवेज ट्रिटमेंट प्लांट सेटअप केल्या. सो ताजे बद्दल एक स्मॉल एग्जाम्पल. एक्चुअली थंय हांव लोकां बरें थोडे डिफर जाता. मस्त लोक आय मीन इट मायट बी रायट फॉर
अदर सिटीज. बट बेंगलोरांत कशें जाता की म्हळ्यार आतां बेंगलोरान भितर पावस पडटा. ओके, लोक कसं करताची पावस पडील तशी ते आईल उदक ओट्टू आमी ग्रावंड वॉटर रिजनरेशनाक पेटोवन सोडया, अंतर्जल मरुपूर्णा पेटोवन सोडया. हे एक्चुअली लिटल चूक, कित्याक म्हळ्यार रेन वॉटर इज द प्युरेस्ट फॉर्म ऑफ ड्रिंकींग वॉटर. ते आमी पिवचे, न्हांवचे, बाकी घरगुती कसलं काम आसा ताका आमी यूज करूंक न्हू. रिजनरेशनाक कसं असणें ते ट्रिटेड वॉटर यूज करीत. ट्रिटेड वॉटर म्हळ्यार आतां घरान तितलो सिवेज जनरेट जाता, ते सिवेज व्हेरी सिंपल स्टेप्सान ट्रीट करूंक न्हू, ताजीन ट्रिटेड उदक आमी रिजनरेशनाक यूज करीत. सो ताजीन कसं जाता प्युरेस्ट उदक आमी कन्जम्पशन करताची. आनी एनीवे मदर अर्थ इज अ नॅचरल फिल्टर. ती आमी कसले रेन वॉटर रिचार्ज पिट्टाक सोडल्यार इट विल जस्ट सोक डावन, ताजीन ग्रावंड वॉटर लेवल चडटा. सो हे आमी 2 स्टेप प्रोसेस यूज करून न्हू आमगेल्या अपार्टमेंटान सक्सेसफूल जाल्ले आसा. ओके, म्हळ्यार एक्झॅक्ट रितीन सांगता म्हळ्यार ते वर्किंग कशें जाता ते सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाचे, म्हळ्यार तुमी ते उदक कशें सपरेट करताची वेगळे करून, म्हळ्यार ते वेस्ट आनी वॉटर फॉर्म ते दोन कशें सपरेट करताचे. ओके, सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट कसो असणें मस्त वास्ट टॉपीक. वास्ट कित्याक की म्हळ्यार हांत भितर म्हाका तशिल्ले प्रकार एटलिस्ट 10 टॅक्नॉलॉजीस अवेलेबल आसाची. आतां तुका क्वेश्चनाक आन्सर सांगता म्हळ्यार हाका 10 डिफरंट टॅक्नॉलॉजीस अवेलेबल आसाची. बट हाजे किंता पयलीं आमी लॉ बद्दल एक पाटी उलोवया. सो कर्नाटका भितर लॉ कसो सांगता की म्हळ्यार एक अपार्टमेंटान भितर 20 किंता चड युनिट्स उरल्यार एटलिस्ट फॉर सिटीज लायक बेंगलोर ताका रेन वॉटर हार्वेस्टिंग कंपल्सरी खंयचे घराक. 20 किंता वयर उरल्यार सिवेज ट्रिटमेंट इज ऑल्सो कंपल्सरी. ओके, हे लॉ जाले. बट आतां गव्हर्मेंटा प्रकार हे लॉ पुरा कंप्लायड आसा ओट्टू कडेन. ओट्टू लोक कंप्लाय करता आसाची 95% सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा ओट्टू वय. बट मिगील क्वेश्चन 95% सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट बेंगलोरान फंक्शनल उरल्यार एक बेंगलोर सिटी प्रति दिवस 250 crore लिटर सिवेज खंयच्यान जनरेट जाता. देर शूड बी सम प्रॉब्लेम. हे प्रॉब्लेम कसं की म्हळ्यार हे लॉ कसं असणें हे लॉ पेपरांत मात्र आसा. ओट्टू लोकांन पेपरांत कंप्लायन्स घेतले बट रियलिटी भितर कोणूय कसले करतना. आतां हे मेथडॉलॉजीस विचारले तुमी. सो हाऊ डू वी सेपरेट सिवेज. हे लॉ आयिल्ले तशी लोकांन कसं केलें की म्हळ्यार ओट्टू टॅक्नॉलॉजीस इवॅल्युएट करचे स्टार्ट केले, तातूंत चिपेस्ट खंयचे आसा ते बसोवचे स्टार्ट केले. विचार केलो ना लोकांनी हे काम करता की ना म्हणून. ओके, कंप्लायन्स जावका म्हाका चिपेस्ट, म्हाका अगदी कमी खर्चान भितर कंप्लायन्स जावका. फाल्यां कोणूय आयल्यार म्हगेलें कागदपत्र आसा, ते काम करता की ना म्हण ना. सो ताजे खातीर ओट्टू लोकान वचून SBR टायप बसयलें, सिक्वेन्शियल बॅच रिएक्शन म्हणून. आमगेल्या अपार्टमेंटान बी सेम. बिल्डरान कंप्लायन्सा खातीर SBR हाणगेन दवरले. ते कडेन आमी ओट्टू रेसिडेंट्सान मेळून घेवन ते फंक्शनॅलिटी स्टार्ट केले ताजे. बट SBRक मस्त तितलो प्रॉब्लेम्स आयले. ते प्रॉब्लेम्स ताजे इनहरंट डिझायना खातीर प्रॉब्लेम्स, ताजी टॅक्नॉलॉजी इटसेल्फ प्रॉब्लेम आसता. ताजे खातीर आमी हे प्रॉब्लेमाक सोल्युशन करचे खातीर ड्राय कंपोस्टिंग मेथड, एक फॉसा अल्टरना म्हणून एक फिलॉसॉफी आसा, ताजे वयर आमी ड्राय कंपोस्टिंग फिलॉसॉफीर गेले. तांत व्हेरी सिंपल वॉर्टेक्स फिल्टरिंगा वयर सॉलिड्स आनी लिक्विड्स सेपरेट जावंक सॉलिड्स वचूंक कंपोस्ट जाताची आनी लिक्विड्स डायरेक्टली गो फॉर ग्राउंड वॉटर रिजनरेशन, अंतर्जल मरुपूर्ण कसं म्हणटाचे ताका वचूंक रिजनरेशन. सो तुम्ही रेन वॉटर हार्वेस्टिंग तुगेले एक अपार्टमेंटाक केले, त्यानंतर तुका मस्त दुसरे अपार्टमेंट्सा कडच्यान बी तुका हें आयलें अप्रोच आयलें की आमकां बी कराची म्हूण. सो ते चॅलेंजींग आशिल्लें उरतलें न्ही. ओके, सो हे कशें जालें की म्हळ्यार आमगेले अपार्टमेंटाचे सक्सेस स्टोरी कसो आसता हे म्हाका गुंतनाशी सुमार लोकांनी सोशल मिडियार शेअर केले. म्हळ्यार इट्स ओके, अपार्टमेंटाचे ओटू नेबर्स आमगेले ते शेअर केले नंतर कसं जालें की म्हळ्यार ते व्हायरल जाले. ते व्हायरल जाले नंतर मिडिया लोक येवन घेवन ताजे फोटो काडून घेवन इंटरव्यूज ओटू करचे स्टार्ट केले. सो वन सच डे ते मिडिया रिपोर्ट्स आयले तेन्ना इन्सिडेंटली वी गॉट नॉमिनेटेड फॉर नॅशनल वॉटर अवॉर्ड्स, ते डिझायन अँड प्रोटोटायप. ते नॅशनल वॉटर अवॉर्ड्स मिनिस्ट्री ऑफ जलशक्ती CGWB सेंट्रल ग्राउंड वॉटर बोर्ड तांणी दिवचे. ताज प्रकार ते नॉमिनेशना प्रकार हांव सुमार कडेन डेमो दिवका जालें. सेंट्रल वॉटर कमिशन, नीती आयोग हांगा कोटा हांव डेमो दिवका जालें.
आणि तितले नेशी ते डेमो दिले नंतर आय गॉट इन टच विथ सोनम वांगचूक, ताक बी डेमो दिले. सो तदनंतर कसं जालें की म्हळ्यार लोक म्हाका अप्रोच करचे स्टार्ट केले ओवर ईमेल, ओवर फोन, की आमगेले एक सक्सेस स्टोरी तांगेल अपार्टमेंट्सान बी रेप्लिकेट करता. आनी ओटलोकल प्रॉब्लेम सेम आशिल्ले, आमकां उदक ना, आमी टँकरांतल्यान हाडयशीत तसाची, गिव मी सम सोल्युशन. तेन्ना हांव कसं करचें स्टार्ट केलें की म्हळ्यार एक वर्कशॉप्स म्हण कंडक्ट करचे स्टार्ट केले, रेन वॉटर वर्कशॉप्स. त्या वर्कशॉप्सांत हांव दुसरे RWSक आपोवचे, तांकां रेन वॉटर हार्वेस्टिंगा बद्दल नॉलेज दिवचे. सो अशें करून ते चॅलेंजीस मस्त आशिल्ले, कित्याक की हांव सांगिल्ले प्रकार एक अपार्टमेंटां भितर RWA एक ऑर्गनायजेशन उरतलें रिप्रेझेंट करच्याक, असोसिएशन उरतलें, बट तांत भितर हंड्रेड्स ऑफ ब्रेन्स उरतले. आनीक थोड अपार्टमेंट आसा जी 2,000 लोक युनिट्स आसा भितर, 2,000 ब्रेन काम करता तातूंत भितर. आतां ते कन्नडांत एक सेयींग आसा, ना येती नी प्रिती म्हणून घेवन, तशी एकले एक कडेन थिंक करता आनीक कडेन थिंक करता. सो अशें आशिल्ले तेन्ना हे ओट्टू चॅलेंजीसाक सोल्युशन म्हळ्यार फायनान्शियल सेवींग. लोकांक ओके तूं आज इतली इन्वेस्ट केल्यार एक रेन वॉटर हार्वेस्टिंग प्लांटा भितर, विथीन नेक्स्ट 2 years यू वील गेट युअर रिटर्न, इतले सेविंग्स येता उदका वयर म्हूण सांगल्यार लोक कन्विन्स जाता. सो दॅट ताका सांगलें न्ही फस्टाक, तूं एनविरॉनमेंट सेव कर, नेचर सेव कर, उदक सेव कर, कोणाका मात्या वचना, तूं दुड्ड सेव करता म्हूण सांग, लोक येवन तुमी सोल्युशन्स एक्सेप्ट करता. सो तुम्ही इन्वेस्ट केले रेन वॉटर हार्वेस्टिंगांत भितर, पुरा इक्विपमेंट्स हाडोचे, फिल्टर्स ऑनलायन हाडेल म्हणले. सो आनी ते तुमकां रिकवर बी जाले 1 वर्सा भितर. सेम इन द केस ऑफ सिवेज ट्रिटमेंट, की ते तुमी इम्प्लिमेंट करतले तांतू बी कशें आशिल्लें तुमी इन्वेस्टमेंट नी हाऊ डीड इट वर्क आउट? सीवेज ट्रिटमेंटाक बेगीन चड इन्वेस्टमेंट जेवपा पडटा कंपेर्ड टू द रेन वॉटर हार्वेस्टिंग, मे बी 3-fold मोर, 3 पट्ट चड. एनी सस्टेनेबल प्रोजेक्ट्स, ते सीवेज ट्रिटमेंट प्लांट उरतले, सोलार पॉवर प्लांट उरतले, द रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट इज 4 to 5 years. तूं घालील दुड्डू विथीन 4 to 5 years वापस येता. कशें वापस येता? आतां फॉर एग्जाम्पल हांव आतां एक 10 लाख रुपया एक सीवेज ट्रिटमेंट प्लांटाक इन्वेस्ट केले. फ्रॉम द वेरी नेक्स्ट मंथ आमगेल्या अपार्टमेंटाचे ऑपरेशनल एक्सपेन्सीस कसो आसा न्हय, ते एक 30,000 to 40,000 रुपीज ना 50,000 रुपीज पर मंथ अशें कमी येवचे स्टार्ट जाता. सो ताजीनच आमकां सेविंग स्टार्ट जाता. सो एक प्रोजेक्टांत इन्वेस्ट केल्यार ऑपरेशनल एक्सपेन्सीस रिड्यूस जाता वताचे. ताजे खातीर आमी केन्ना सांगता की म्हळ्यार 4 yearsसान तूं रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट म्हण. ओके. सो मच वी आर गिवींग बॅक टू द एनवायरमेंट. म्हणजे परिसरा खातीर बी आमगेले एकले ना अशी म्हळ्यार एक सेल्फिश रितीन आमी बी करत आसाची आमगे खातीर, बट ते सस्टेनेबल बी आसा आनी मुखावेल जनरेशनाक बी आमी एक ना एक रितीन कॉन्ट्रिब्यूट करत आसाची. सो दिस इज रियली अ ग्रेट वर्क दॅट यू डुईंग. एक सान एडिशन ना, आमी मुखावेल जनरेशनाक कॉन्ट्रिब्यूट करतनाच एक्चुअली आमी जिवंत आशिल्ले मुखावेल जनरेशना रिसोर्सीस घेवंक घेवन. आज आमी कसं पिता आसा न्हय उदक, ते आमगेले मुखावेल जनरेशनाचे, आमगेले आमी ऑलरेडी पोल्यूट करून जाल्या. ओके, सो आमी आतां करता आशिल्ले मुखावेल फ्युचर सेफ गार्ड करचे खातीर. ओके, सो दॅट दे कॅन, तांणी फाल्यां आमकां ब्लेम करचे ना, आनी कांय करनाशी पुरा उठो उदक पोल्यूट करून दवन, ग्रावंड वॉटर पुरा डिप्लीट करून दवन गेले, हे अफवा दिवचे ना. आज आमी सेव केल्यार आमगे फ्युचर जनरेशन सिक्युअर जाता. करेक्ट, दिस इज अ वॅलीड पॉयंट. आनी तुमी अवेरनेस दिवचे खातीर तूं स्कुल्साक बी वचूंक घेवन दिल्लो आसा एज अ पार्ट ऑफ वर्ल्ड वॉटर फोरमान. तुमी शाळे चेडवांक बी तांकां हे हाजे बद्दल अवेर करताची. सो ते एक्सपिरियन्स कशें? ओके, आनी एक कन्नडाची आदगती घेता, गिडವಾಗಿ ಬಗ್ಗದ್ದು ಮರವಾಗಿ बग्गीते म्हणटाय. ओके, आतां हांव ते प्रोग्राम आसना ताका कसं म्हणटा की म्हळ्यार लोकल ब्रेन्स रीच जावचे. आतां एक स्कूल, ते स्कूल केन्ना वॉटर नेगेटीव उरता, कित्याक की म्हळ्यार तांणी बांदका जाल्यार हे वटू सस्टेनेबिलिटी आस्पेक्ट घेतिल्लो उरना, बट एक स्कुलाक रीच जावंक गेनू ते चेडवांक तुमगेले वॉटर पॉझिटिव्ह स्कूल कशें करचें म्हणून एक अवेरनेस दिल्यार आतां तांगेले रूफ टॉपाचेर रेन वॉटर हार्वेस्ट करून घेवन तांकां पिवच्याक दिवता तसले प्रोजेक्ट्स, नाजाल्यार एक सिंपल रेन वॉटर गेज घालून घेवन वयर टेरेसार दवरून तांच्या चेडवांक मेजरमेंट करता तसले प्रोजेक्ट्स. सो तांणी नोडी कली माडी तिळी म्हणटा न्हय, सो ताजीन तांकां तांणी हे प्रोजेक्ट डेवलप केल्ले जिना. सो तांकां एक नमुनो प्राऊड फिलींग येता, प्लस तांणी वचून तांगेले पेरंट्साक सांगताचे आनी हे चेडूं कशें की म्हळ्यार आनी 4 चेडवांक सांगताचे. सो इट बिकम्स अ चेन रिएक्शन. सो ताजीन हे प्रोग्राम आसता न्हय, आमी एक 2-3 स्कुलां केल्लो आसा. इट्स कॉल्ड
आय कॉल इट ब्रेन रीच. तुम्ही लोकल ब्रेन्स रीच जेवका वचून. झिरो वेस्ट आर ओ सोल्युशन्स त्यान बी तूं आतां रिसेंटली तूं वर्क करत आसा, सो ताजे बद्दल कसले सांगचें आसलें रे? ओके, हे प्रॉब्लेमाचे फस्ट पार्ट ऑफ द प्रॉब्लेम म्हण हांव केन्ना सांगता. कित्याक फस्ट पार्ट? हाका एक स्टॅटिस्टिकल एग्जाम्पल दिता. आमगेले देश स्वातंत्र्य जाल्ले 1947 भितर. 1947 तूं आमगेले भारताचे पर कॅपिटा वॉटर कन्जम्पशन म्हण आमकां कसं म्हणटाची ते अरावंड 35 to 40 LPCD, म्हळ्यार 35 to 40 लिटर्स पर कॅपिटा पर डे. म्हळ्यार एक मनुष्य 40 लिटर उदक दिल्यार तो खावचे, जेवचे, पिवचे, न्हावचे ओट्टू तांत भितर आयले. बट फास्ट फॉरवर्ड 2023 आज ही गव्हर्मेंट डेटा प्रकार आमगेल LPCD हॅज गॉन अप टू 157. थोड कडेन 200 बी क्रॉस जाल्लो आसा थोड सिटीजां भितर. हाका थोड रिजन्स कशें की म्हळ्यार लायफस्टायल चेंज, बट ऑल्सो वन मेजर फॅक्टर विच इज कॉन्ट्रिब्युटींग इज रिवर्स ऑस्मॉसिस, आरो. आतां आरो कसले? तुमी सिंपल खंयचे ब्रँड आरो घेयाचे. 1 लिटर शुद्ध उदक येवका जाल्यार 4 लिटर उदक भितर वता, 3 लिटर उदक डिस्कार्ड जाता. ऑन एन एवरेज एक घरां भितर 15 लिटर उदक तांणी पिवच्या यूज केल्यार 50 लिटर उदक डिस्कार्ड करताचे. एक 100 फ्लॅट अपार्टमेंटाक हे 5000 लिटर जाले एक सांड टँकरा बराबर. सो हाजी इम्प्लिकेशन्स मस्त असायचे. इम्प्लिकेशन्स म्हळ्यार कसले? आता 5000 उदक आमी कसं करता, रियूज काही करनाचे, ओटो लोक ड्रेना सोडून दिताचे. ताजीन मुखार आशिल्ले सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटावेर प्रेशर चड जाता, नाजाल्यार ते वचून खंयचे एक वॉटर बॉडीसेर वता, लेक्सान भितर वता, ताजे सॉल्ट कंटेंट चड जाता लेक्साचे. सो हाजे डॉमिनोस इफेक्ट म्हणून आमी कसं म्हणटाची ते मस्त आसा रिवर्स ऑस्मोसिसाचे. हाका सोल्युशन फायंड आउट करचेकिंता पयला आमी एक अशी क्वेश्चन विचारका, रिवर्स ऑस्मोसिस रियली जाय वे? एक 20-25 इयर्सा पयलीं लोक रिवर्स ऑस्मोसिस नाशे उदक पिवनाशिल्ले, लोक काही प्रॉब्लेम नाशिल्ले. आज रिवर्स ऑस्मोसिस इज ओवर एडवर्टाइज्ड सोल्युशन. रिवर्स ऑस्मोसिस झिरो डिस्कार्ड करच्याक आमगेले देशाच्या विज्ञानी लोकांना सुमार इतले मेम्ब्रेन डेव्हलप केले जायचे. फॉर एक्झाम्पल बार्क UF मेम्ब्रेन आसा, बाबा अटॉमिक रिसर्च सेंटर लोकांनी डेव्हलप केल्ले. ते मेम्ब्रेन्स झिरो डिस्कार्ड मेम्ब्रेन्स. झिरो डिस्कार्ड न्ही टेक्निकली, बट तांत भितर ते स्टोर जाता ब्रायन. वन्स इन अ वायल ते बॅक वॉश करता. हे ओट्टू लोकांन असल सोल्युशन्स यूज केल्यार हे आरो डिस्कार्ड म्हणले कसं आमकां व्हड महामारी म्हणून हाका उलयता, हाका सांगीत हे वेस्टेज मस्त कमी जाता. हे आमी ऑलरेडी आमगेल्या अपार्टमेंटान सुमार इतले घरां भितर फिट करून जाल्ले. म्हणे ते तुमगेले वॉटर प्युरिफायरा बरशी ते अटॅच कर. सो वॉटर प्युरिफायरां भितर एक आरो वॉटर प्युरिफायरां भितर आरो मेम्ब्रेन म्हणून उरता, ते मेम्ब्रेन रिप्लेस करून बार्क मेम्ब्रेन घालचे. ओके, आणि ते कशें वर्क जाता? थंय वेस्टेज जायना कंप्लिटली. सो इतले आतां आरो मेम्ब्रेन कशें वर्क जाता की म्हळ्यार तांत भितर सॉल्ट कंटेंट सेपरेट करून एक सेपरेट स्ट्रीम करून ते उदक भायर वता. सॉल्ट आशिल्लें भायर वता उरता कंटिन्युअस. बार्क मेम्ब्रेन्सान कसं की म्हळ्यार ते मेम्ब्रेना भितर होल्ड जाता. ते होल्ड जावंक न्हू एक म्हयन्या एक पटी ताका एक वॉल्व दिल्लो उरता, ते वॉल्व ओपन करून वॉश केले जाता. सो दिवसा उदक भायर घालचेकिंता म्हयन्या एक पटी एक 10 मिनिट वॉश केल्यार सो ते पर्पज सॉल्व जाता. ओके, सो इलेक्ट्रीक व्हेकल्स हे आतां आमी मस्त आयकुचें मेळटा आसा, इलेक्ट्रीक EV व्हेकल्स. सो हे हाजे चार्जिंग सिस्टम तुमी तुमगेल्या अपार्टमेंटांत एडॅप्ट केल्लो आसा. सो ते चार्जिंग पॅनल्स पे एंड यूज म्हणून तुमी ते कशें इम्प्लिमेंट केले तुमगेल्या अपार्टमेंटांत? ओके, सो एक सेयींग आसा EVs आर फ्युचर म्हणून, बट म्हाका विचारलें EVs आर प्रेझेंट, आयस वॉज पास्ट. ओके, हे कित्याक म्हणटास की म्हळ्यार हाका एडॅप्टेशन रेट चड जातास जाल्यार इंडिविज्युअल एक घर उरल्यार एक बंगलो उरल्यार इम्प्लिमेंटेशन मस्त इजी जाता. कित्याक की म्हळ्यार ताका एक चार्जिंग पॉयंट सेटअप जावो नाल्यार एक फास्ट चार्जर सेटअप जावो करच मस्त इजी. बट अपार्टमेंट लेवला भितर कसं की ताका वेरियस चॅलेंजीस आसाचे. चॅलेंजीस एज इन ते लोड डिस्ट्रिब्युशन चॅलेंजीस उरतले, फायर सेफ्टी चॅलेंजीस उरतले, ताका चॅलेंजीस मस्त आसाचे. ताजे खातीर अपार्टमेंट लेवलार बेगीन एडॉप्टेशन स्लो जातास. ताका सोल्युशन करचे खातीर आमी कशें केलें की म्हळ्यार अपार्टमेंटां भितर एक्झिस्टींग स्पेर लोड कसो आसा कॉमन एरियां भितर ते डिस्ट्रिब्यूट करून प्रॉपरली लोड बॅलन्स करून ते आमी EV चार्जिंग सेटअपाक दिले. तांत कशें की म्हळ्यार
तांणी लोकांक तांगेले घराचे पॉवर यूज केल्यार कितले चार्ज जाता आशिल्ले ते हांगा बी तितले आमी चार्ज करतात, बट पे एज यू गो. कितले कंज्यूम जाता तितले पेमेंट आमी कॉमन एरियांतल्यान घेतात. सो आतां एट अ मोमेंट स्कूटर चार्जर, एक कार चार्जर फंक्शनींग आसा पयल्या अपार्टमेंटान. हे कसं कन्सेप्ट आसा न्हय, सुमार इतले कंपनीज तांचे भितर स्टार्टअप्स वर्क करता आसा जी तांगे बरें टायअप करून केल्ले आसा. त्या स्टार्टअप्सान ऑलरेडी मोर दॅन 400+ अपार्टमेंट्साक तांणी रीच जाल्ले आसा हें सोल्युशन घेवन. सो इतली पुरा लायक तुगेले हांव उलयना पडे तूं स्टॅटिस्टिकली तूं डेटा स्टडी करून घेवन ते प्रेझेंट करता. तूं एक सोल्युशन दित म्हळ्यार इट्स नॉट रफली यू से समथींग. तूं मस्त ते रेकॉर्ड्स मेंटेन बी करता अँड युअर ब्रेन वर्क्स लायक दॅट इन दॅट मॅनर. सो तुगेले प्रकार हांव एक तुगेले अभिप्राय विचारता EV व्हेकल्सा बद्दल. लायक इज इट फिजिबल? इलेक्ट्रीक व्हेकल्स मुखार मस्त डिमांड येतले? वर्ल्ड इज बेटिंग ऑन दीस. मिलियन डॉलर बेट म्हणटा हाका. अशी विचार करचा गेल्यार पेट्रोलियम कसं आमी यूज करताची फॉर आयस व्हेकल्स, इंटरनल कंबस्चन इंजिन व्हेकल्स, ते पेट्रोलियम इज स्लोली डिप्लिटिंग. एक स्टॅटिस्टिक्सा प्रकार फिजिबल पेट्रोलियम इज फॉर नेक्स्ट 25 years ओनली. ओके, सो लास्ट ड्रॉप मेळचकिंत पयलीं वी हॅव टू स्विच टू सम आल्टरनेटिव्स. ओके, ते आल्टरनेटिव्सा प्रकार इलेक्ट्रीक व्हेकल्स इज वन ऑफ द बेस्ट. हायड्रोजन बी येता आसा, बट अजुनूय इलेक्ट्रीक व्हेकल्सा वयर देर आर क्वेश्चन्स की हाजी बॅटरी टेक्नॉलॉजी कितली सस्टेनेबल म्हणून. आय एग्री, करंटली बॅटरी टेक्नॉलॉजी इज नॉट सस्टेनेबल, कित्याक की तातूंत लिथियम मायनींग जाता. लिथियम इज अ रेअर अर्थ मिनरल, बट फ्युचर बॅटरी टेक्नॉलॉजीज लूक प्रॉमिसींग. सोडियम आयन टेक्नॉलॉजी येवची आसा, सोडियम बेस्ड बॅटरीज येवची आसा, अँड सोडियम इज द अबंडंट मेटल ऑन अर्थ. आमगेले समुद्रा उदका भितर सोडियम आसा. सो त्या टू कन्सिडर केल्यार येस, EVs आर फिजिबल. ओके, सो ते तूं पॅशनेटली आमगेले परिसरा खातीर इतले सर्वीस दिता आसा अँड नाव यू आर अ पार्ट ऑफ WOW म्हणजे वर्ल्ड वॉटर फोरमांत तूं एक कोर मेंबर जावन थंय तुगेलो रोल आसा. सो थंय एट अ बिगर लेवल ते म्हळ्यार एट अ ग्लोबल लेवल तुमगेले ते कम्युनिटी आसा. सो थंय तुगेले रोल कशी? ओके, सो एनी कम्युनिटी टू ग्रो, ओके, ताका एक कम्युनिटी ग्रो जावंक जाल्यार प्रॉब्लम्स आयडेंटिफाय करून एक सोल्युशन्स आमी दिवका पडटा. ग्लोबल लेवल कम्युनिटीन कसं की म्हळ्यार टेक्नॉलॉजी नो हाव, टेक्नॉलॉजी एक्सचेंज मस्त इजी जावन जाता. आनी शूड नॉट रिइन्वेंट द व्हील म्हणटा न्हय. कोणूय एक बरें प्रॅक्टीस यूज केल्लो जाल्यार वी कॅन ब्लायंडली फॉलो दॅट प्रॅक्टीस ते ग्लोबल कम्युनिटीन. सो आतां वर्ल्ड ऑफ वॉटराचे कसं लायक एडवांटेज की म्हळ्यार वर्ल्ड ऑफ वॉटरान भितर कोणूय एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट, फॉर एक्झाम्पल एक खंयचे एक अपार्टमेंटाचे तांकां प्रॉब्लम्स घेवन येताचे, नोबडी कम्स वीथ अ सोल्युशन. आतां एक प्रॉब्लम घेवन आयल्यार ते प्रॉब्लम डिटेल जावन घेवन एनालायज करून घेवन ताका वॉट इज द बेस्ट फिजिबल सोल्युशन. आतां फॉर एक्झाम्पल आतां एक अपार्टमेंट आसा 10 floor हाय, ओके, ताजे एक रूफटॉप XYZ स्क्वेअर फीट. ते हितून म्हाका डेटा मेळ्ळ्यार ते हायट आनी रुफाच्या पॅटर्ना वयर वी कॅन से ओके हे फिल्टर तुका रेन वॉटर हार्वेस्टिंगाक मस्त यूज जाता. ओके, तूं इतलें स्टोरेज जावपा पडटा तो उदक सेव करच्याक. इतलें स्टोरेज जाल्यार यू कॅन ऑल्सो यू नीड सो मच ऑफ ग्रावंड वॉटर रिचार्ज बिट्स. ते उट्टू आमी एक डेटा कॅल्कुलेट करून घेवन सांगीत. सो हे अल्गोरिदम ऑल्सो उदक इतलें सेवींग न्ही, वॉटर इज कार्बन. कित्याक की म्हळ्यार एक उदक आमगेले घरा ओकी येवका जाल्यार इट इनवॉल्व्स ह्यूज अमावंट ऑफ एनर्जी. एग्जाम्पल सांगता म्हळ्यार बेंगळुरान भितर कावेरी सप्लाय कसो आसा, ते एक ड्रॉप ऑफ कावेरी वॉटर KRS डॅमांतल्यान जावं, कबिनी डॅमांतल्यान जावं, शिवा अणेकट थ्रू बेंगळूर येवका जाल्यार 65 HP पंप मिनिमम जावका. ओके, सो एक स्टॅटिस्टिक्सा प्रकार कर्नाटकान जनरेट जावचे पॉवरान 50% बरी उदक लिफ्ट करच्याक वता. सो वॉटर इज कार्बन, कित्याक म्हळ्यार ते पॉवर एक कोल बेस्ड पॉवर प्लांटांतल्यान जनरेट जाल्लो उरता. सो एक ड्रॉप उदक सेव केलें, एक ग्लास उदक सेव केलें, दॅट मिन्स यू हॅव सेव्ड सो मच ऑफ कार्बन फुटप्रिंट कमी करचें. सो ते आमी रिपोर्ट कसो दिता, नॉट ओन्ली फायनान्शियल सेविंग्स, नॉट ओन्ली वॉटर सेविंग्स, वी ऑल्सो मेन्शन इतलें एनर्जी सेव जाता, इतलें कार्बन सेव जाता. ओके, सो लोकांक आत्तो की मात वतना ते हाऊ कार्बन सेव्ड म्हणून, बट वी जस्ट गिव इट एज पार्ट ऑफ द होल एडवायझरी.
सो तुका इतले जबाबदारी आसा लायक पर्सनल लायफ म्हण बी उरता प्रोफेशनल लायफ बी उरता आनी तूं इतले समाज सेवा करत आसा सो ಒಟ್ಟು हाजे मध्ये एक संतुलन दवरका पडटा सो तूं हे इतल्यान तूं ಒಟ್ಟು मॅनेज कर न्हू टायम मॅनेजमेंट तूं कशी हँडल करता. हांव उठलोकाक हेची सांगचें आमी ಒಟ್ಟು सूख अनुभवसिता आसाची बट नेचराक वापस केन्ना दिवचें आसतना पळय आमी थिंक करता ओके आज दिवका की फाल्यां दिवका हांव करता की नाका. सो आय ऑलवेज थिंक आमकां ऑलरेडी वी आर इन अ गुड पोजिशन with respect to whatever nature has given us. आतां हे गिव बॅक टायम टू द नेचर आतां नेचराक कसले तरी वापस दिवका. सो हांव लोकांक सांगचें इतलेची हांव 5 दिवस सॉफ्टवेअर इंजिनियर विकेंड्साक 2 दिवस स्पेअर टायम मेळटा त्या टायमांत हांव म्हगेले इकॉलॉजिकल कसले म्हगेले नीड्स आसाची ते हांव फुलफील करून घेवन एक हेल्दी बॅलन्स मेंटेन करून घेवन आसा भितर. सो इतली यंग एजार तूं तुगेले विकेंड्स बी प्रोडक्टिवली तूं ते युटिलायज करून घेत आसा दीस इज रियली अ प्राऊड मुमेंट आमकां हेम्मेच विशय मस्त. सो आमगेले युवजनांक नवे आमगेले आयच्या वीक्षकांक तुगेले एक संदेश दिवचे उरले रे तूं कसा दितलो. ओके सो आमगेले इंडिया चलचे एपिक्स हावेर आमी वेद पुराण महाभारत रामायण ಒಟ್ಟು आज काणी सांगून चेडवांक होड केल्लो उरता तशें हांव एक संस्कृत सुभाषित सांगता पृथिव्यां त्रीणि रत्नानि जलम अन्नम सुभाषितम मूढैः पाषाणखंडेषु रत्नसंज्ञा विधीयते म्हणटाची. हाजो अर्थ कसो की म्हळ्यार हे जगां भितर 3 रत्न मात्र उरचे जल अन्न सुभाषित. जाल्यार मूर्ख लोक कसं लेखता की म्हळ्यार पात्रां तुकड्याक जेम्स म्हणा पळय तेजे एक माणिक्य रत्न म्हणा पळय तेजे हे आयज दिवच्याक मस्त एप्लिकेबल आसा. आमी इन सर्च ऑफ गोल्ड वी लूज वॉटर. आतां आमी उदका बद्दल उदक इतलें न्ही आमी परिसरा बद्दल काळजी दितनाची बट जगांत आशिल्ले बाकी खंयचे माणिक्या बद्दल मस्त काळजी दिता आसाची. आनी ऑल्सो आमगेले एक कल्चरा भितर बी हे उदका बद्दल इम्पॉर्टन्स मस्त सांगिल्लो आसा. आतां आमी दिपावळी वेळार एक उदा भरची परब म्हूण करताची ते सिंबॉलिकली करता आसाची. कसं करताची आशिल्लें उदक खाली करून एक वाली सुतूंक आनी वापस उदक भरताची. ताजे बदलाक हे उदा भरची परब आसने प्रति दिवस आमी कंटिन्यू करून केल्यार हे आमकां बी बरें आमगेले सुತ್ತಮುತ್ತ आशिल्ल्या परिसराक बी बरें. आनी तितलें न्हयशी लास्ट वर्ल्ड वॉटर डेका आमगेले ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजीन बी एक स्टेटमेंट दिल्लो आसा कॅच द रेन वेर एवर इट फॉल्स वेन एवर इट फॉल्स म्हणून. एक प्रधानमंत्रीन हे संदेश दिले नंतर ताजे एक गुढार्थ अर्थ करून न्हू आमी हे ಒಟ್ಟು आमगेले जिवना भितर अळवडिके करून येवका म्हणून न्हू एक संदेश दिता आसा. गणेशान इतले अमूल्य जावन आशिल्ले तशे संदेश आयकून मस्त लोकांक स्फूर्ती मेळ्ळो आनी म्हगेल बी एक उद्देश की म्हळ्यार प्रत्येक लोकान उदकात जाल तितले कमी बळके करका आनी ताजे वेस्टेज जायना तशें पळोवंक न्हू आमगेले रियूज रिसायकल म्हणटा न्हय तशी पुनर्बळके कर न्हू ताजेच उळताय कर न्हू जाल तितले तक ते एक मरुजीव हाडोवच्याक आमी प्रयत्न करका. आनी आज ही गणेश तूं तुगेले एक व्हेरी स्पेशल मुमेंट आमगे भशेन आनी जर्नी आमगे भरशी शेअर केल्लो आसा मस्त इन्स्पायरींग जर्नी आशिल्ली. सो आनी तूं अशी तुगेले कडच्यान आमकां मस्त इतले फिजिबल सोल्युशन्स येवो म्हणून हांव आशय करता. सो तूं बँगलोरसान येवन आज आमगेले स्टुडियोक आयिल्लो आसा आनी तुगेले इतले वॅल्युएबल फिलिंग्स आनी एक्सपिरियन्स शेअर केल्ले का तुका हांव धन्यवाद सांगता. धन्यवाद पूजा. आनी स्पेशल थँक्स टू विश्व कोंकणी केंद्र हे एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ले खातीर आनी ह्या प्लॅटफॉर्मार मस्त इतले चिंतनपथ येवो म्हणून न्हू हांव आश करता. आनी स्पेशल थँक्स तुका बी पूजा फॉर दीस नायस. धन्यवाद धन्यवाद सर्व वीक्षकांक आमगेले धन्यवाद.